नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। 40 आनी 7 कामदारांनी आपणाक नोकरेचे काडल्यात म्हूण वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटीन आसलेले कंपनी भायर रावन एकसारखे निशीत मारूंक लागल्यार सोमारा दीस 50 दीस बोल्ले। हे कामदार गोंयच्या भागाच्या ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेसाच्या बावट्याकाल हो निशेध मारतात। कंपनीच्या कारभाऱ्यांनी आपणाचो निर्णय फाटीं घेवन निशेध मारप्यां कडेन फावो ती भासाभास करून ओडचून सुटावी कोच्ची म्हूण निशेध मारप्याची मागणी आसा। Roll back, roll back. Retirement, roll back. Roll back, roll back. Retirement, roll back. Roll back, roll back. Retirement, roll back. दौलत हमारी, मेहनत हमारी, दौलत तुम्हारी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। मेहनत हमारी, दौलत तुम्हारी नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। मेहनत हमारी, दौलत तुम्हारी नहीं चलेगी। Today is the 50th day of this Dharna program of the Duraline Workers Union, who are affiliated of the All India Trade Congress Goa State Committee. On 31st March, Easter Sunday, when whole Goa was celebrating and enjoying, that night the management has retrenched 47 workers by sending WhatsApp messages. And simultaneously on the same night, they have created supposed to be their legal dues in their bank accounts, and their notice says that from tomorrow onwards there is no relations between you and me as an employer and employee. Having worked for them for 20-25 years and making huge profits out of this factory, management wants still super profits, and they want these workers to be retrenched, and God knows what plans they are having to earn this super profit. We consider this as a most inhuman and most uncalled for action against our workers. Meanwhile, this management employer has filed a case against the union and the workers in the civil court that you don't have the right to sit here in Dharna program, because the reputation in India and the world, perhaps because it's a multinational company, the share market value is falling. They are worried, bound to be worried. But why you do the injustice to the workers? डेंगी आणि मलेरिया सारख्यो पिडा पयसावंक आनी ताब्याकाल दवरूंक सोमारा दीस सांजेर पणजेच्या अर्बन हेल्थ सेंटरान पणजेच्या कांपाल वाठारान जोडाऱ्यांक पयस दवरूंक फवारे मारले। ज्या जाग्यांचेर चड जोडाऱ्यो वाडपाच्यो आसात त्या जाग्यांचेर अशे फवारे मारूंक तो जागो सुरक्षीत दवरपाचो वावर कोत्तात। After the heavy downpour across Goa on Sunday, the water accumulation at stagnant places have begun to take place, which are the main harbours for mosquitoes to breed. As the monsoons are approaching at a rapid pace, the need to tackle vector-borne diseases is on the shoulders of the entire health centre. Similarly, on Monday evening, the Panjim Urban Health Centre carried out mosquito fogging at the Kampal area. Fogging is a conventional technique used to combat AIDS mosquitoes and prevent dengue and malaria disease. The aim of the mosquito fogging operations is to kill any adult dengue mosquitoes that may be carrying the dengue virus. Upendra for Herald TV. हालींच जालेल्या 37 नॅशनल गेम्साच्या निमित्तान कांपाल पणजी स्विमींग पुलाचो वावर करून तो जाग्यार घाललो, पूण आतां हो पूल परतूय सारको करपाचो वावर हातान घेतला। ताचे वेल्यान ताचे पयलीं केलेलो वावर उण्यान दर्जाचो म्हूण उक्तें जाला। 6 months ago, the entire Goa and its sporting complexes were prepped up and renovated for the National Games 2023. Amongst them was the Kampal swimming pool at Panjim. Within months after the Games, re-renovation of the swimming pool was held on Monday evening due to the substandard work. The contractor who had taken the responsibility faced criticism from the authorities as the floor tiles of the pool began to rise and crack. The workers were seen restoring the floor of the pool as it was kept open for work.
This has exposed the poor quality of work done by the government. Sagun for Herald TV. काला अकॅडमीची रवींद्र भवनाची ओडचोन सुटावी करूंक हुकूम दिनासतना सरकार गोंयची गिरेस्त कोलीची आनी संस्कृतायेची बेपर्वा कोत्ता ओप्रोस हेरल्ड टीव्हीन साबार नागरिकांक विचारून ताचे कडेन घेतलेली मतां आयची स्टेट व्हॉयसीस कार्यावळींतल्यान तुमच्या मुखार मांडटाव. With respect to this Kala Academy and Ravindra Bhavan, time and again it is being a fractured institution म्हणते भाशेन. कितें जालें कितें आहाच गेले at least 6 years I am seeing this. It is on a pick त्यो लायट त्यो क्रिसमसा लायट येता तेश कोन. Government seems to be not at all like they don't take accountability. Somebody has to be pinned down properly. It could be art and culture minister, or at least above all the head, the chief minister, Dr. Pramod Baba. आणि हांकां म्हणटे भिरांत ना. कसलोय कॉन्ट्रॅक्ट कितें कोण दियाय गुफाक पुराय कितें देर इज नो अकाउंटेबिलिटी. कोणाक काय कोण गेलो ना. अरे तू क्रोर्स आनी पयशे यूज कोताय एंड इन स्पायट ऑफ स्पेंडिंग क्रोर्स ऑफ रुपीज indirectly they are destroying the facilities that are being given to promote art and culture. केतना हांवें चोयलां जनरल पब्लीक आवाज उबारताय. I myself have been raising these issues time and again. There are people like Rajdeep Naik. He has also been raising this issue. There are other sansthaas and other theatrists who might be even raising the issue. But nothing is really happening good. Probably it's because lot of people has to come together. एक only organization has to come and put their foot down. There are many organizations. Maybe in the Marathi media or the Konkani media, Devanagari, maybe Natakar, theatrists. Like for example, like Dalgat Konkani Academy जाऊं, Theatre Academy of Goa जाऊं, especially. These people, and there are many more, I mean, some names I don't know, but the names which I am familiar, I am saying, we all must come together. Many a time I am feeling saddened that this theatre community or Natakar community, why are these people not coming together? Then there are reasons that come to my mind. Is it because some of these organizations are being funded by the government, so they are not able to open their mouth? Because today I have come to know even Ravindra Bhavan एक monopoly चालू हा. Out of the way, somebody becomes the president, secretary, काय. The real people who are practically into this, they are not becoming the chairman as such. And for example, theatre fraternity, Ravindra Bhavan, I don't understand. Most 75% of the time, this Ravindra Bhavan is occupied by the theatrist maybe community. Tange representation na dinga sarke. I don't know. So I wish all these natakar down theatrists, sangeetkar, kantoris, sogle, and all the programs kotta functions. They all must come together and put their foot down and give a straight answer to this government to see that everything is put in place, otherwise get accountability from them. The question that is being posed is whether the malfunctioning or not the proper functioning of both the great theatres that Goa has and is proud of
Ravindra Bhavan in Margao and Kala Academy in Panjim. Whether this is due to the negligence of the authorities concerned towards the legacy of our Goan art and culture. I think this question about negligence is a very mild term. I would like to say this has reached a point of murdering our art and culture. The way the functioning for renovation, Ravindra Bhavan has been closed for so long. For renovation of the Kala Academy, over 50-60 crores have been spent and it is not fit for as an auditorium today. Yesterday we saw what happened when rain came in. It all just flowed inside. Now, how is this government silent on this? The Art and Culture Minister is on record to say that the auditorium, which was under the direct supervision of the PWD, is not yet handed over to the Art and Culture Department, and therefore one cannot hold them responsible. I think it's justified. Today the PWD department is with Chief Minister. Why is the Chief Minister silent? I think it is high time that a judicial inquiry immediately has to be instituted, because this is the murder of a legacy, not negligence. A judicial inquiry, a time-bound judicial inquiry, within 3 months, the culprit should be brought to book, along with a study on how to put the whole thing in order and make it people-friendly, culture-friendly. It is not. It is disturbing. There are talents in Goa these auditoriums are used to showcase their talents. And if you cannot get to function it, and the psychological, this sound is not proper, this is not proper, how long will this go? Therefore, saying that it is a negligence is a very mild term. I would not be overstepping by asking a question to the authorities. Is there a conspiracy of top officials to once and for all finish the art and culture legacy of Goans? Please answer. नगरपालिकेच्या शिमे भितर येवपी सगळ्या पोचीस वोडा आनी नितळसाणीचो आनी उसपिपाचो वाव सोंपलो म्हूण मडगांवचे नगरपालिकेचो अध्यक्ष दामोदर शिरोडकारान सांगले. आदी टेंडर घालून हो वावर कोत्ताले ती परंपरीक रीत सोडून नगरपालिकेच्या खास कामदारांक घेवन हो वावर केला म्हूण शिरोडकारान सांगले. पूण उसपून काडलेली माती कुशीन व्हरून उडोवंक उक्तो जागो ना देखून ओडचो जाता म्हूण तांणी सांगले. वर्सावळीची टेंडर घालपाची रीत पाडून लेगीत नगरपालिकेन दुडू कशे वापरल्यात ताची उक्तेपणी माहिती दिवंक ना म्हूण नगरपालिकेचो आदलो अध्यक्ष सावियो कुतिनोन सांगले. मडगांवचो प्री मॉन्सून वर्क आमी वर्सान वर्स डिसिल्टींग टेंडर काडटाले. पयली फावटी हांवें ट्राय करून पळयलें की म्युनिसिपालिटीचे लेबर घालून म्हणजे फाटले 1.5 म्हयनो पयलीं पावणे 2 म्हयने पयलीं प्रत्येक कावन्सिलराक 6 दीस लेबर दिवप. केन्ना 8 लेबर दिवप, 9 लेबर दिवप, म्हणजे लेबर येता ते हिशोबान आमी करून प्रत्येक मंडे टू सॅटर्डे म्हणजे 6 दीस मदीं हॉलिडे आसल्यार टोटल संडे अशें करून आमी डिसिल्टींग काम ऑलमोस्ट वी हॅव कंप्लिटेड सगळे वॉर्ड कंप्लीट जाला. गणेशामाल एक 2 दीस कितें उरला दिसता. टोटल 25 वॉर्ड कंप्लीट डिसिल्टींग जाला. ते रावंड कंप्लीट जावन पसून आतां हांवें परते 5 लेबर प्रत्येक वॉर्डाक आतां 4-5 दीस जाले धाडपाक परत स्टार्ट केला. कितें म्हणलें आज हांवें एमीक सांगलें आज मेळया आनी आमकां 3 नवे ट्रक आयले गव्हर्मेंटाचे. ते 3 ट्रक नवो JCP आयला गव्हर्मेंटाचो. तो JCP आनी ते सगळे ट्रक्स बी घेवन जेन्ना सिटींग आनी खंय कितें भरपाचें उरलां जाल्यार ह्या 1-4 दिसां भितर सगळें आमी क्लीन करया. म्हणजे चडशी म्हाका आयडेंटिफाय हांव भोंवून पळयलें तशें सोण्णाचे डंप एक 7-8 कडेन आसा भरपूर. सो आमचे 2 व्हडल्यो गाडयो आमकां नव्यो आयिल्ले कडेन आसा फाटीं संवसाराक दवरल्यात आमी. तो सगळे डंप तो सोण्णाचो भरून आमी तोय धाडपाचें अशें थरयलां. हे एक 5-6 दिसां भितर तो आमी एक्सरसायज करतात. आनी खंयी कितें फॉर एग्जांपल राजन आसगांवकाराक म्हणटालो आपल्या स्टेशन रोडार ताका तें जेन्युइन प्रॉब्लेम थंय हांवें 2-3 दीस लेबर धाडून तेगेले ते आनी अश्यो काही थोड्यो एरिया आसात आमचे खुबशे कावन्सिलराचे आज उरले आसतले. कित्याक 6 दिसान सगळें कंप्लीट जाता 100% कंप्लीट अशें ना. खंय उरला आसतलें जाल्यार आमी तें करतले. एक 8-10 दीस मेळटा न्ही, त्या 8 दिसांनी आमी
क्लियर करता कितें कितें आसा हांव थोड्यो तशें जमनी आयडेंटिफाय करता आमी की त्या जाग्यार ही माती गटराचेर डिसिल्टींग करून माती जी काडटा ती माती डंप करपाची म्हज्या वळान थोड्या हांवें तांकां सुपरवायजर सांगलां की इल्लोसो जागा एक ती थोडी गाडी थंय जाल्यार म्हज्या वळाचेर कितें काडटा तें हांव व्हरून थंय उडयता. आतां कितें आसा आतां म्हाकाय पयर रोटेशनाक 6 दीस मेळिल्ले हांवें सिस्टमॅटिकली उबी रावन कशें केलां जें गटर डिसिल्टींग केलें तें सायडींतल्यान खंय तरी फोण आहा पळय तेगे जागो आहा काडून थंय डंप करप अशें करून म्हणजे हांवें न्ही गाडी धाडपाचें न्ही म्हणजे गाडयेन भरून व्हरपाचें न्ही काम दवरूं ना कळ्ळें न्ही. आनी अशें खूब जाण अशें खूब जाणां कावन्सिलरांनी अशें आमचें काम केल्ले कडेन आसा. फॉर एग्जाम्पल कोमांगूय ताणें बरें काम केल्ले कडेन आसा. दोनी 12 आनी 13 बरें काम केल्ले कडेन आसा. मिलाग्रे म्हाका खुबशे कावन्सिलरांनी भरपूर बरें काम केल्ले कडेन आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट आतां कित्याक 100% काम सगळें जाता अशें ना 6 दिसां भितर आनी कोण कितें उरलां तें मागीर काडपाक जाता. प्री मान्सून वर्क म्हणटा एक सामको इंटरेस्टिंग हें आसता जॉब आसता आनीक हातूंत आमी पळयतात की वेरियस ऑथॉरिटीज म्युन्सिपालिटी म्हणनाका PWD म्हणनाका WRD म्हणनाका सगळे तिनूय डिपार्टमेंट सेपरेट टेंडर करतात आनी कोणा खंयची टेंडर आहा खंयचें काम जाता आनी एक्चुअल कितलें काम जाता हें कोणाक खबर ना. समजलें आसता डिसिल्टींग ऑफ ड्रेन्स म्हण आसता म्युन्सिपालिटीचे ती कोण कॉन्ट्रॅक्टर करतात आनी ते एक्चुअल जाता ते खबर ना कित्याक वर्क ऑर्डर जेन्ना दितात तेन्ना म्हळ्यार पावस ऑलरेडी हाफ वे थ्रू आसता आनी तेन्ना म्हळ्यार जे रेन गॉड्स आहा ते ऑलरेडी अर्दें काम करून वयतात. पावसा प्रेशराचेरूय कितलींशीं ड्रेन्स क्लीन जातात. मागीर WRD म्हण आसा WRD मेजर नालाज आहा तेच टेंडर काडटात आनी तेय बी तेच भाशेन पावस कमी जातकीर मागीर तेंचें काम सुरवात जाता. आनीक PWD तांचें हें आसता फॉर क्लिनिंग ऑफ ड्रेन्स आनी एपार्ट फ्रॉम दॅट आनी एक डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण आसा. आमकां खबर आसा लास्ट इयर एक काम काडिल्लें 19,20,000 डिजास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हायरींग ऑफ ट्रक्स आनी हायरींग ऑफ मॅन मेशिनरी म्हण कितें तरी एक टेंडर काडलें आनी तो टेंडर केन्ना काडला 21st तो पब्लीश जाला 21st जून. ओपनिंग आहलें ते जुलय आनी डेट ऑफ ओपनिंग आहा 5th जुलय आनी एक्चुअल वर्क ऑर्डर कडेन ऑगस्टान दिला आसतली आनी काम केन्ना जालें तें आमकां अजून खबर ना पूण बील जालें आसतलें ऑलरेडी. तेच भाशेन ह्या वर्साकूय सेम आसतलें डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हण टेंडर काडटाले वर्क ऑर्डर दितले कॉन्ट्रॅक्ट दितलो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले आनी पयशे पेमेंट जातलो पूण खूंय ते यूज जाला खूंय युटिलायज जाला हे पयशे हाजेर कोणाचो हिशोब आसना. कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनान फुडारपण घेवंक सुचोवण्यो केल्यात ते विशीं गोवा फॉरवर्ड पक्षान कोरूच कोकटायला. मडगांव पोर्ट हॉटेलां सुरू करून थंय मोटरां गाडयांक भाडें फारीक करूंक लागू करप्याची येवजण सुचयल्या ते विशीं ह्या पक्षान कोरूच कोकटायला. सारकी माहिती दिनासलेल्या आनी वायट परिणाम करपी प्रोजेक्टाक लागून गोंयकारांच्या दिसपट्या गिरासा कडेन आनी ट्युरिजमाच्या बागा कडेन केड कोचचे न्हय म्हूण विजय सरदेसायान सांगलें. This is an issue that involves livelihoods of गोंयकार्स आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता हाजेर कोंकण रेल्वे कित्याक प्लॅन करूं जाता. कोंकण रेल्वेच्यान सांगूं जाता आमी हॉटेलां बांदतले ते म्हणटा आमी करमलेच्या तळ्याचेर आमी रेस्टॉरंट बांदतले. सो कसलें डबल इंजीन रे खंय आहा हें डबल इंजीन. हे अनाउन्समेंट दीज आर मेजर अनाउन्समेंट ऑफ द टुरिजम सेक्टर. आमचो टुरिजम मंत्री फकत सांगता नॉर्थ साऊथ डिवायड जावंक जायना हें जावंक जायना स्टँडर्ड भाशण मारता. ताका खबर तरी आहा हे असले प्लॅन आसा म्हणून आनी गोंयकारांच्या पोटाचेर हे आड येवपाचें आहा म्हणून खबर आहा काय ना. आनी ताका हें खबर आहा हांव मुद्दाम बाब नरेंद्र मोदीचो प्रिंसिपलाचो सांगता की गव्हर्मेंट हॅज नो बिझनेस टू बी इन बिझनेस. हो प्रिंसिपल आहा ताचो प्रधानमंत्र्याचो प्रिंसिपल आहा. सो हांगा तुमी धंदे तुमी कितें खावन तुमचें कितें सगळें सेटिंगां करून तुमी कोणाक तरी हाडपाचो बी सोदतात काय कितें तें अशें जाल्लें आहा. जेन्ना टॅक्सी गोवा मायल जाले एग्रिगेटर आयले तेन्ना सांगलें कितें सगळे स्थानीक लोकांक घेतले म्हणून. कितले स्थानीक लोक आहा ताचे बरोबर काय कितले भायले आहा. सो गोंयांत गोंयकाराक नाच करप हें म्हाका दिसता एक मोहीम चल्ल्या आनी ही मोहिमेचो पार्ट हें डबल इंजीन. वो तांचे भितर कोऑर्डिनेशन ना पूण एंड रिजल्ट असो जाता की गोंयकार काबार जाता. गोवा प्रदेश काँग्रेस समितीन बांबोली राजीव गांधी मेडिकल कॉम्प्लेक्साची आजी जावन भारताचो आदलो प्रधानमंत्री राजीव गांधीचो 30 आनी 3 वर्सांचो मरणाचो दीस पाळ्ळो.
मायची 21 तारीख भारताचो आदलो प्रधानमंत्री राजीव गांधीचो मोडण्याचो दीस. 1984 आनी 1989 काळा मोदी उंचल्या पावड्याचो कारभार चलयताना 1991 वर्सा एलिसावांची जागृताय करूंक श्री पेरुंबुदूर तामिळनाडू गेलोलो आसतना राजीव गांधीक LTTE आच्या मनशांनी मारून उडयलो. Take this solemn pledge. That I will work for the emotional oneness and harmony of all the people of India, regardless of caste, creed, region, religion, or language. I further pledge that I shall resolve all differences among us through dialogue and constitutional means without resorting to violence. I further pledge that I shall work hard to end terrorism and violence. Thank you. भितरल्या गांवांनी नवे टॅलंट सोदून काडून ताची नांवां सुचोवंक आनी बूथ दिवन ताचेर नदर दवरूंक गोंयच्या खेळाच्या मंत्र्यान हेर अधिकाऱ्यांक सांगता पंचायतीचो आमदाराचो खेळाचो कारभार पळोवपाचो आनी गांवच्या लोकांचो आस्पाव असलेली समिती पोडगोत केली. JMR कंपनी जी सरकारी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स वावुरतली ती खाली करून आतां हांगाच्या लोकांक वापरूंक दितले म्हूण खेळा मंत्र्यान खात्री दिली. मंगळारा दीस मंत्र्यान कोरगांव स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साक भेट दितच हें सगळें उलोवन दाखयलें. ही आमी संपूर्ण गोंयान भितर प्रत्येक ग्रावंड पळयतात. बरेचशे ग्रावंड जे आसात ते हांवें विलेज पंचायती कडेन हांवें संपूर्ण केल्ले आसात. तांचे मेंटेनन्स करपा खातीर, तांची डागडुजी करपा खातीर, ताची देखरेख करपा खातीर. कारण गव्हर्मेंट इज फॉर द पीपल, ऑफ द पीपल अँड द बाय द पीपल. पंचायत ही लोकल बॉडी असल्या कारणान एक प्रत्येक कॉम्प्लेक्साची आमी एक कमिटी कॉन्स्टिट्यूट करपाचे तयारी केल्ली आसा, जातून आमदार, सरपंच, आमचे अधिकारी आणि लोकल जे स्पोर्ट्स पर्सन जे आसात त्यांचो एडवायस घेवन आमी कशा तरेचे हो ग्रावंड मेंटेन करपाक जाय. ग्रावंड मेंटेन करपाचोच न्ही, ह्या ग्रावंडा वयल्यान किंवा ह्या बॅडमिंटन जो ग्रावंड कोर्ट जो आसा तातूंतल्यान खेळगडे तयार जावपाक जाय. उद्देश कितें आसा? उद्देश खेळगडे तयार जावपाक जाय. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान कितें कोचीस लागतात किंवा म्हाकाय खबर आसा ज्या वेळाचेर आमी ग्रावंड हो आमचे कडेन कॉन्ट्रॅक्टर संपूर्ण करतलो किंवा आमी DSY किंवा आमच्या लोकल बॉडी कडेन दितलो तेन्ना स्टाफाची खूब कमतरता आसतली. हो स्टाफ सुद्दां डिप्लॉय करपाचे आनी आसो तसो तें ग्रास मेंटेन करपाची जबाबदारी सुद्दां आमची तितलीच आसा. म्हणूनच ह्या अनुशंगान कितें तरी प्लॅन्स आमकां एक्सप्लोर करपाक शकता त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजची ही भेट जावन आसा. दुसरे आमचे आदरणीय आमदारान आमचो सावळवाड्याचो पेडणेचो जो ग्रावंड जो आसा तो इनॉर्गेट केले नंतरूच म्हणजे हांव येवचे पयलूच तो JMR जी एअरपोर्ट जो आसा ते कडेन रेंटला खातीर दिल्लो आसा. हांवें ऑलरेडी पत्र बरयलें आसा JMRाक म्हाका दिसता 2 म्हयने पयलू की तुमी विदीन 6 मंथ भितर हो वेकेट करचो, जेणे करून हे इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्लें जें आसा तें तयार केल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमच्या पेडणेच्या त्या खेळगड्यां खातीर उपलब्ध करून दिवपाक जाय. आणि एकदां तें रिन्यू केल्लें आशिल्लें पूण काही गोश्टी JMRची जी सेक्युरिटी जी फोर्स जी आसा ती इन हाऊस आसा आणि म्हणूनच शिवट दे आर ऑल्सो गिवींग अ कॉन्ट्रिब्युशन टू द स्टेट ऑफ गोवा. बट डेफिनेटली जात तितले बेगीन हो स्टेडियम JMRतल्यान वेकेट करून तो पेडणेवासियांक संपूर्ण करपाची म्हजी मनाची तयारी आसा. लेट रॉक फेर्नांदीस मेमोरियल 9A साइड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान SFX कमालशेट पोंगडान टाय ब्रेकरा उदेशी फोंडेगाल पोंगडाचेर 8-7 गोलांनी चोयत सोडून क्वॉर्टर फायनलांत प्रवेश केलो. हो टोर्नामेंट फोंडेगाल स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडलो आनी हो खेळ सोमारा दीस कुर्तोरी सेंट एलेक्स इगोर्जीच्या मैदानात जालो. खेळाच्या पयल्या भागान फोंडेगाल पोंगडांतल्या मारियोन खेळाच्या 20व्या मिनिटान गोल मारून आपणाच्या पोंगडाक खेळान वयत दवरलो. खेळाच्या दुसऱ्या भागान कमालशेट पोंगडान आन्सेला उदेशी गोल बाद केलो आनी खेळ टाय ब्रेकराचेर पडलो. शेवटी टाय ब्रेकरान SFX कमालशेटाची आपणाची खेळांतली हुशारकाय दाखयली. एलेक्स टायसान
प्रितमा दामास्काराक मॅन ऑफ द मॅच पुरस्कार भेटयलो. सांताक्रॉज बॉयज दाबोली आणि रेड बुल तेलावली पंगडान अपरायझिंग ट्रॉफी फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या क्वार्टर फायनलांत प्रवेश केला. रेड बुल तेलावली पंगडान कोस्ता बॉयसाक वेलन रिबेलोच्या एका गोलान हारयलो. दुसऱ्या खेळान सांताक्रॉज बॉयज दाबोली पंगडान रोजरी वायसी नागबोदे पंगडाक बेनिटो कोस्ता, मिल्टन कुलासो आणि एडमंड गोमेसाच्या गोला उदेशी 3-0 गोलांनी हारयलो. हो खेळ तेलावली प्रायमरी स्कॉलाच्या मैदानात जालो. आयच्या कोबरापुत्रात इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. उदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.